भुरग्यानो, जाणात तुमी कार्यावळीन तुमकां येवकार। आयज जाणून घेवया स्लॉथ ह्या प्राण्याविशीं। स्लॉथ प्रामुख्यान मध्य आनी दक्षिण अमेरिकेंतल्या रानांनी मेळटात। ते शिवराक चड करून झाडांची पानां, फळां आनी कोंब खातात। तांची पचन संस्था सामकी संत, देखून एका वेळाचें जेवण पचपाक तांकां कितलेशेच दीस लागतात। स्लॉथ हे संवसारांतले सगळ्यांत हळू संत हालचाल करपी सस्तन प्राणी। ते दिसांतल्यान 8 ते 10 वरां न्हिदतात। स्लॉथ हे चडशे एकलेच रावतात। तांच्या दाट केंसान शेळो वाडटा, ताका लागून झाडांच्या पानां मदीं लिपून रावपाक तांकां मदत जाता। स्लॉथाची लांबाय सादारण 16 ते 31 इंच, वजन प्रजाती प्रमाण 2 ते 11 किल। तांचे 2 प्रकार, 2 नकटांचे म्हणल्यार बोटांचे, तांकां कॉलेपस म्हणटात, आनी 3 नकटांचे ब्रेडपस। 2 नकटांचे चपळ आनी रातचे वेळार सक्रिय, तर 3 नकटांचे स्लॉथ दिसाचे सक्रिय असतात। तांची मान लांब। सगळे मेळून 6 प्रजातीचे स्लॉथ असतात। ते मिनटाक 6 फूट चालतात, मात उदकांत वेगान पेंवतात। सादारण 10 ते 30 वर्सां ते जगतात। जाग्वार, गरुड, व्हडले सोरोप हे तांचे दुस्मान। ख्रिस्ती धर्मांत 7 पापां मदले स्लॉथ हे एक पाप मानला, तांकां आळस मानला। दांतेच्या डिवायन कॉमेडींत आळशी लोकांचें वर्णन करतना स्लॉथाचो संदर्भ येता। ते संडास करपाक सप्तकांतल्यान एकदांच झाडा वयल्यान देंवतात। तांची हाडां आनी स्नायू घट, देखून ते झाडांचेर लोंबकळत असतात। तर अशे स्लॉथ। बरें तर भुरग्यांनो, मेळचें फुडले फावट। तो मेरेन खेळात, वाचात, अभ्यास करात।